बेकायदेशीर जमीन हडप करपाच्या केशीचे चवकशेक सरकारान नेमली SIT. SP, DYSP, PI, पुरातत्व खातें, रजिस्ट्रार खात्याचे अधिकारी टिमीत. जुवारी एग्रो जमीन विकून मेकळे. जमिनीचेर थर्ड पार्टी रायट्स, सरकारा कडेन मालकी ना. थंय उद्देग घालप काय हावसिंग प्रकल्प जुवारीनूच थारावपाचें, मावीन उलयलो. कारवाराक कोंकणीवाले आनी कर्नाटक रक्षण वेदिकेवाल्यांचे कोंकणी सायन बोर्डावेल्यान वाजलें. काळो पेंट फासलो म्हणून कोंकणीवाले पुलिशेंत. कन्नडी गुंडांचेर कारवायेची मागणी. खंयचेय भाशेचेर कोणीच दुस्वास वाडोवप उपकारना, त्या राज्यांतल्या संबंदीत अधिकाऱ्यांनी नोंद घेवची. कारवारा वेदिकेन कोंकणी सायनबोर्ड काळे करपाचेर गोंयचो मुख्यमंत्री उलयलो. अंतरराष्ट्रीय योग दिसा देशांत आयकॉनिक हेरिटेज मेळून 75 सुवातींचेर कार्यावळ. आग्वाद किल्लो पोन्ने गोंयचे से कॅथेड्रल लिस्टांत. प्रधानमंत्री मैसुरात, गोंयची श्यामाप्रसादांत. नॅशनल हेराल्डाचे केशींत राहुल गांधीचे चवकशे आड काँग्रेसीचे देशभर मोर्चा. गोंयांत राजभवनाचेर मोर्चा. काँग्रेसीच्या फुडारी कार्यकर्त्यांक उखल्ले. राजभवना भायर तणाव. टर्मिनेट केल्ली 7 अंगणवाडी स्टाफ उपासाक आझाद मैदानार. 31 मे सावन बशिल्ली साखळी उपासाक. खात्याची 6 म्हयन्याची कॉन्ट्रॅक्टाची ऑफर तांकां खंय मान्य ना. वेर्णा फॅटल ॲक्सिडंट. कर्नाटकाचो विठोबा म्हालकार आक्ताक सोंपलो. बायक चलोवपी स्वप्नी सोलेकार जखमी. ताची बॉडी कर्नाटका व्हरतना ॲम्ब्युलन्सीक ॲक्सिडंट. सरकारान जाहीर केलें ड्राफ्ट उद्देगीक धोरण. जमनी दितना पारदर्शकता. सरकार IDC बरोबर वावुरतली. नव्यो उद्देगीक जमनी घेवपाची तयारी. विधानसभा अधिवेशनात कायदो. विधानसभेत नवें ऊर्जा धोरण. शेतकीक सोलार पॉवर पंप. सुदीन आनी मुख्यमंत्र्याची घोशणा. पर्वरे सचिवालयाक 40 किलोवॅट सोलार प्लांट. सरकारी कॉलेजी सोलार पॉवराचेर. गोंयचे वातावरणांत जगूंक शकता असलीं जनावरां बोंडला हाडची. कुयदाद घेवंक जाय पूर्ण वेळ वेटनरी दोतोर, झू मॅनेजर. उपचाराक सारकी ना वेवस्था, एक्टिविस्ट उलयलो. फिफा अंडर 17 बायलां वर्ल्ड कपाच्यो चडश्यो गेमी गोंयांत. 2 सेमीफायनली गोंयांत, बाकीच्यो मॅची भुवनेश्वर, नवी मुंबईत. स्वयंपूर्ण गोंय 1.0 वरवीं सरकार 24,000 मायज लाभार्थ्यां कडेन पावलो. तातूंत 2,000 मायज दिव्यांग, 10,000 मायज कामगारांची ई श्रम नोंद. सरकाराचे आंकडे. देशांत दिसपट्ट्यो केशी वाडल्यो. फाटल्या 24 वरांत 12,000 वयर नव्यो केशी. मुंबय दिल्ली केशी वाडटा. एक्टिव्ह केशी पावल्यो 60,000 मेरेन. मोबायल रीण ॲप वरवीं रीण दिवन मागीर तांकां वेगवेगळ्या तरेन ब्लॅकमेल करपी टोळी धरली. कारवार, अंकोला 4 जाणांक अटक. मुंबय सायबर क्रायम करता फुडली चवकशी. विमान प्रवास म्हारग जावपाची शक्यताय. विमानाचें इंधन किलो लिटराक 1,41,000 रुपयान वाडलें. विमान सेवा कंपन्यो तिकेट दरांत 15% वाड करपाच्या तयारेत. कुलगाम एन्काउंटरांत 2 आतंकवादी ठार. रजनी बालाक मारिल्ल्या आतंकवाद्यांचेर गोळीबार. गोंयांत सुमार 85,000 रोहिंगे आनी बांगलादेशी मुसलमान. मोठें आव्हान. अखिल भारतीय हिंदू अधिवेशनात आदलो गोंय प्रांत संघचालक सुभाष वेलिंगकार उलयलो. गोंयांत कोवीड सेगीत शेंकडो पार. फाटल्या 24 वरांत 112 नव्यो केशी. पॉझिटिव्हिटी रेट तेंकली 9%. एक्टिव्ह केशी 614चेर. आयर्लंड आडच्या 2 T20 मॅची खातीर हार्दिक पांड्या भारताचो कॅप्टन. संजू सॅमसनाचो कमबॅक, राहुल त्रिपाठीक संद.